facci muga borghi. बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वोट तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. भयणीन आणि भावनो तुमका माये मोगाचो योकार दिता या मिसान वांटो घेवनचाक आणि या मिसांतल्यान तुमका पिडा रोग जो जालोलो आसा तातूंतली तुमका निवारचाक आणि बरी सावध भलायकी तुमका फावो करचाक. आणि तुमकांच न्हय पूण जांचे पासत आमी मागता तांकांय देवान भलायकी दिवची म्हणून ह्या मिसांत आमी तांचे पासत मागया. ह्या मिसाचें जें खेरीत इंतेसांव आसा तें मनांत धरून आतां आमी पयले सुवातेर देवाचें भोगसणें मागया आनी एकामेकाचें सगळीं जाणां आज जोडून काळजान थावन म्हणया. हांव पातकी सोरपोदिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणी न्हू म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सुद्दां सांगवार मारिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणी न्हू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागून आशिर्वाद घेवया. सोर पोदेदात देव आमची काकळूत करू आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. सोर बोलिश्ट देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुतान आमचे कोश्ट आपणाचेर घेवन कोश्टांचे म्हत्व आमकां उगडून दाखयले. पिडेंत कोश्टवतल्या आमच्या भाव भयणी खातीर आमची प्रार्थना आयक. दुखीत आनी पिडेंतूय आपूण सुभागी म्हूण ओळखून जेजु बरोबर संवसाराचे सोडवणे खातीर संस्निकायेन आनी मोगान आपले कोश्ट भेटोवंक तांकां कुरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमोस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. अमासियान बेतालाच्या याज्ञिकान इस्रायलाच्या राजाक जरोबोआमाक असो एक निरोप धाडलो. इस्रायलाच्या घोड्याच्या मोदें आमोस तुजेर कोलपोडला. तो सांगता तें देसाच्यान आनीक सोसूंक जायना कित्याक तो अशें सांगूंक भोंवता. जरोबोआम तलवारीन मोत्तलो आनी इज्रायल आपल्या देसांत पयस निराशी जावन वेतली. अमासियान आमोसाक सांगलें आरे बाकणारा चल जुदाच्या प्रांतांत पोत्तून वस. तुय तुजो ग्रास जोड आनी बाकीत कर. बेतालांत आमकां आनीक बाकीत करूंक नाका कित्याक तें राजांचो पोवीत जागो राष्ट्रीक देव मंदीर. आमोसान आमाजियाक म्हणलें हांव प्रवादी न्हय न्हय म्हूण प्रवाद्याचो पूत. हांव एक मेंढरा राखणो आसलो आनी रुंबाड झाडाचो सांबाळ नार पूण सर्वेस्परान म्हाका इंड राखपांतलो काडलो आनी म्हाका सांगलें चल म्हजे इज्रायल परजे बाकीत कर. तर सर्वेस्पराचें उतर आयक. तूं म्हणटाय इज्रायला विरोध बाकीत करूं नाका. इजाकाच्या घराण्यांक आड संदेश दिवं नाकाय. आतां सर्वेस्पर सांगता तें पळय तुजे बायलेक
शारांत कोलवंतपण करचें पडटलें। तुजो पूत दुवो तलवारांनी मरतल्यो, तुजो गुन्य तुजो गांव मापून वांटले। तूंच पर्यान मेले जमनीर मोत्तलोय, आनी इज्रायल आपल्या देशांत हांव पयस निराशी जावन वेतलो। देवाचें उतरें। देवाचे वळकार। देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी। सर्वेस्पराची निर्णय स्वताची सगले नितीची, आमचो जबाब। सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगले नितीचे। सर्वेस्पराची समोर सोर बरी जिवाची गोटाय, सर्वेस्पराचे नेम सदांच कोरे नेणट्यांची जाणवाय, आमचो जबाब। सर्वेस्पराची निर्णय स्वताचे सगले नितीचे। सर्वेस्पराची आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष, सर्वेस्पराचो हुकूम सुपोट उजोड दोळ्यांचो उजवाड, आमचो जबाब। सर्वेस्पराची निर्णय स्वताचे सगले नितीचे। सर्वेस्पराची भक्ती बोपोवीत सदांच तोखपाची, सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगले नितीचे, आमचो जबाब। सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगले नितीचे। भांगरा परस निर्भेल भांगरावन काळजाक तांची आस, मोवा परस पोलेत पोतयेंतली मोवा वन ओदीक ते गडवे, आमचो जबाब। सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगले नितीचे। उद्गाराक उबी रावया। Sarvesparak soy soy, Sarvesparak soy soy. Dev Bap aslo Jesus aven kursar, aple vengen portun geunchak sansar, munshank aple vengen tadunk ata, doyen tane amche adi kelen. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं। तुमचे सोवे आसूं। मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। महिमा तुका सोम्या। जेजू दुसरी ओड्यार चोडलो आनी पोल तोड मारून आपल्या नोगरांत आयलो। त्या वेळार आंतुनार पडलोल्या एका आरकाराक जेजुशी खाटीर घालून आडलो। तांचो बावार्द पळोवन जेजून आरकाराक म्हणलें, भियो नाका पुता, तुजी पातकां भोगसलीं। आनी हें आयकना फुडें थोड्या शास्त्र्यांनी आपणा भितर म्हणलें, हो देव निंदा कोत्ता। तांची चिंतना ओळखून जेजून म्हणलें, तुमच्या मनांत अशें वायट कित्याक चिंतात तुमी? तर आंतलें खंयचें ओदीक सोंपें? तुजीं पातकां भोगसुलीं म्हणूंक वो उठ आनी चल अशें म्हणूंक? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां भोगसुची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवंक दिवंक ताणें आरकाराक म्हणलें, उठ आनी तुजी खाट घे आनी घरा वच। आनी तो उठलो आनी आपल्या घरा गेलो। हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक कसली पदवी दिल्या देखून देवाक ताणीन वाकाणलो। जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। ये वाकाणी तुका ख्रिस्त। म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी सगळ्यांनी आमचें जिवीत जेसूक वरपुलेलें आसा।
पूण कित्याक लागून अर्पिता ताका? कित्याक तो आमी सत मानता देवाचो पूत म्हणून. ताची शिकवण आमी आयकलेली आसा, आयकत आयलेली आसा, आनी आमकां खात्री जाल्ली आसा की ताची उतरां आमची काळजां बदलता आनी मनां उजवाडा येता. पूण ताची कोरण्योय तश्यो आसात. तो थोड्या जाणांक वच म्हणटा तुजो चेडो बरो जालो, दुसऱ्यांक तो स्पर्श करता आत लायता आनी ती रोखडीच उडटात. थोड्या जाणांक तो म्हणटा माती लाय आनी चल उदकान धू आनी मागीर पाद्रीक याज्ञिकांक तूं दाखय. हे भाशेन चलता. आयज आमी कितें पळयता? भायल्योच वस्तू न्हय, ताचो अधिकार फक्त उतरांचोच न्हय आनी कोरण्यांचोच न्हय, पूण ताचे कडेन असली पदवी आसा की ताच्यान पातकां बोगसूंक जाता. पूण आमची पातकां आमकां दिसता कशें म्हणून दिसतलें? आतां लोक कुमसाराक येतात न्हय, ती आपलें पातोक कबूल करतात आनी घरा येता. पातकां बोगसलीं काय? पत्तून पत्तून आमी तेंच येवन सांगतात बोक्सांक ना कशें दिसता. ना, ताचे कडेन अधिकार आसा आनी ताणें हो अधिकार दुसऱ्यांकूय दिल्लो आसा. पाद्री आपली वस्तुंगी दुसऱ्यांक बोक्षिना. जेजू ताचे सवेन जियेता, ताच्या अधिकारान हीं पातकां बोक्सलीं जातात. पूण लोकांक कशें कळटलें? ताका लागून ताणें आरकाराक कितें म्हणलें? उठ आनी तुजें अंथरूण घेवन वच. तो उठलो आनी गेलो. पूण हातूंतल्यान ताची पदवी पातकां बोक्सूंची आसा म्हणून ताका सगळ्यांक कळ्ळी. ते सगळ्यांक भियेले म्हणटात. असली पदवी देवान मनशाक दिल्ली आसा? वय, पूण हो मनीस सादो न्ही, हो देवाचो पूत. आनी होच देवाचो पूत आमचे मदें जियेता, सगळ्या मदें आसा. पूण थोड्यांक हो ताणें अधिकार दिल्लो आसा पातकां बोक्सूंच्याक. पयले वाचपान आमी कितें पळयता? आमोस तो एक सादो मनीस, झाडां पाडां झाडां पेडां पळोवपाचो मनीस, आनी म्हणणा तूं शेळ्यांचो गवळी. देव ताका आपयता आनी म्हणटा तूं वच आनी इज्रायलाक हें कळीत कर. इज्रायल म्हणजे कितें? जेरुजले पळय आसा, वयलो बाग, दोन बाग आसा ताका. पयलो वयलो बाग आहा पळय ताका इज्रायल म्हणटात, सकयलो बाग जुदा, आनी जुदांत जेरुजले आसा. तो जुदाचो, पूण ताका हो थंयचोच धाडटा. आनी आजारिया कितें म्हणटा? तूं हांगसर कित्याक आयलें? तूं थंयसर वच, थंयचोच तूं तुजें पोट भर, हांगसर येना काय तूं आमकां सांगपाक कितें करपाक? पळय तें ना म्हणटा, हांव म्हजे वस्तुंगी येवंक ना, म्हाका देवान धाडला. आनी हें तुमकां सांगच्याक, कित्याक तुमी पळय पातकान जियेतात, हें पातोक तुमच्यान तुमकां नाका पुरो करतलें. तुमकां अशी तुमच्याच पातकाची लागतली, कित्याक तुमच्या सगळ्यां लोकांक नाका पळय तें करचें पडटलें. हे अपातकांचो परिणाम. तुमी तर तुमचें जिवीत बदली ना जाल्यार तुमकां हें सगळें भोगचें पडटलें. आनी तो देवाच्या नांवान तांकां सांगता, कळीत करता, इशारो दिता, पूण ती हिंचोर आयकतात तर? हेच भाशेन आमचे मदें जाता. आमकां देव खूब सांगता, पूण ताचें आयकोचें आसतना आमी ताका नाकारता आनी ताका काडूनय उडयता. असलीं पातकां आमच्या सवेंक घडटात. पूण बाकीचीं जेजूचीं उतरां आयकून ताचेर मनन करतात आनी आपलें जिवीत जेजूच्या ताब्यांत करून, सायबा म्हजे लागीं हें जायना पूण तूं कर म्हणून हे भाशेन ताका दितात. आमी तेच भाशेन करया. जशे भाशेन भाग्यवंत फ्रांसिस शहरान आनी येरा सांता भक्तांनी आपलें जिवीत सगळें जेजूच्या ताब्यांत केलें आनी जेजून तांचें जिवीत चलयलें आनी तांचे उद्देशीं कितलींच ओचर्यां घडलीं, तेच भाशेन आमचेय सवें घडच्याक. आमचे हात अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया, आनी प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता कुडींत मनांत ओतम्यांत, आनी सुस्कार सोडटना सगळें आमचे भितर हांव दितलें जेजूच्या नांवान भायर काडया. आनी तें रोखडेंच नपयत जातलें. बरें पळय तें उदीक वाडटलें, वायट हां तें काडून ताच्या जाग्यार ताचें बरेंपण आमचें सवें तो भरून काडटलो आनी काडीत आसा. हो अणभव आमी घेवया.
और खलाईचो अणभव भायल्यान ते दिसना पूण भितरल्यान आमकां सुख समाधान शांती संतोष भोगोंक लागता आनी आमी खुशाल बरीत जावन आमचो सगळो वावर जेजू सोबें करूंक लागता। हे भाशेन कोत्ताणा आमी आख्ख्या संवसारा पासून मागया। ही पेस्त पिडा आख्ख्या संवसाराक पसरलेली आसा आनी सगळ्या जाणांक आपल्या ताब्यांत भिरांतीन दवरलेली आसा। तर हातूंतली आमकां वाटाय म्हणून आतां आमी हे मागणें करया। सोरपुदेदार आनी काकलुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय। संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबात्ता। ती कोणवाळेन आयकून घे। ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता। हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक एक गुणाधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता। आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय। जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन। जशे भाशेन त्या आरकाराक जेजूशी हाडलो तेच भाशेन आमीच जाता जेजू सरशीं आमी आमकां हाडया हे भेटोवणी वरवीं। म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवन। भोव दयाळ बापा, आमच्या जिविताची दर एक घडी तूं चलयताय। भलायकी आनी पिडा तुज्या हातांत आसात। ह्या बलिदानांत जेजूच्या कश्ट मरणाचो मरणा बरोबर पिडेंत आसलेल्या आमच्या भावां भयणीचे कश्ट आनी दुखी आमी तुका भेटयता। जसो तांचे पिडेक लागून आमचेर आकांत आयलो तसोच तांकां मेळ्ळोले भलायके खातीर आमकां संतोश भोगूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन। आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं। तुमचे सव्य आसूं। आमची काळ जावं बारुया। आमी ती सर्वेस्पराताय बाता। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया। ओय अशे आमी करूं फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सशणाच्या देवा, सोर कालियन सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो। ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना। तरी तुका आमी दिनवासतांव जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें। आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी व्हडवी बिलकूल चडना। तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुका कृपेन वाडोत वेता। देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात। तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायतांव। पवित्र पवित्र पवित्र
दोलपरांचो सर्वेस पोर तू स्वर्ग आणि संसार बोलला तुझ्या वैभवान उन स्वर्गीय तुका जोय जोय सर्वेस पराचे नामी येता तका जोय उन स्वर्गीय तुका जोय जोय बापा खरोच तू पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्रात्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ते आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी साश्णीक करोराचें येरोगत पातकांचें बोक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हजे उगडा साक करात बावार्थाचो गुड पोरगो टूया सुम्याचे सुवामियो डोखाता आणि हे काचितले पियेता तितले पावटी तू वैभवान येसो आमी तुझे मरण पोरगोटा बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोरपिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोलेच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणींची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजे परजळी तुमकां मळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागियोन झुजय बागियोन दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तुमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा सोर्व वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन जेजूच्या एकवटान जितली आमी हे मागणे तेचे म्हणटा तितली ताची भलायकी बरेपण पवित्रताय आमकां फावो जाता कित्याक आमी ताचे सांदे तो आमचो मस्तक तो ताचे पवित्र आत्म्यान बरोवन जशे भाशेन ताणेन त्या भावनांनी आपल्या बापायक मागणें केलें वोच आमचो बाप जेजू वरवीं आमची मागणी प्रार्थना आनी गरजो आयकता आनी ती शांती पावयता जेजूच्या पवित्र आत्म्यान म्हणया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज सामकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातखां भुगोस आनी आमकां तायणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाच्या नोतरेकता
तुरामकान तुझे उदार का कुतीन सोर पातकांतली सुटोई अन सोर आकादांतली वाटाई कित्याक राजवट की पोदवी आणि महिमा तुझी सासनाच्या सासना सुम्यान जेजु क्रिस्ता तुवें तुजे दोरूम दितांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन जेजूची शांती सदां काल तुमच्या सव्या आसूं तुमचे सव्या आसूं जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया देवाचे शिरये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिरये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिरये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं जेजूक आमी अत्मीकपणी शिवूंक हे मागणें म्हणया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळें वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून अत्मीकपणी तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन गे दुनिया मुझी सत्या मुझी खुशी मुझे गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन मागुया कोणवाळ्या बापा पिडे शेडे वेळार तूंच आमचो थीर आसरो ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं पिडेंत आसलेल्या आमच्या भावा भयणींक तुज्या मोगाचें बळ दाखय आनी तुजे सासायेन बरीं जावन तुज्या भावार्थ्यांच्या जोम्यान तीं तुका वाकणांक पावूं जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन भयणीन आनी भावनो दर दिसा जेजूक आमी शेवून उदीक आनी उदीक ताचे सारकें जावंक जाय आनी जायत आसा हें बेसांव तूं आमकां सदांच दिता भाग्योन फ्रांसीस शेवेर आमचे पासत मागता आनी ताका लागून आमी ह्या मिसांत हांगसर भोवन जेजूचे बाजिलिकेंत वांटो घेता तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा आमचेय पासत मागात ह्या बाजिलिके पासत खूब वावर आसा आनी तो वावर फुडें वतलोच कित्याक तुमी सगळीं जाणां मागतात म्हणून तर आतां आमी सगळीं जाणां देवाचो आशिर्वाद घेवया आनी सगळ्या जाणांक तुमकांच न्हय पूण जीं कोणांक सर वावुरता तितल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा सर्वेस्पूर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सव्या आसूं आनी सोरपुते दाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां घरा रावंक हांव आमंत्रण दितां
देवाचे व्हड उपकार मिसाची भेटा।